शेतां भांगाराची कोणसांनी भांगाराची मुनशां वयर वयर मळबार पळय पावसाचें खूब वेगी वेगी हातान दोरग मानीचें सूप वयर वयर मळबार पळय पावसाचें खूब वेगी वेगी हातान दोरग मानीचें सूप भांगाराच्या गोंयान भांगाराची शेतां भांगाराची कोणसांनी भांगाराची मुनशां मुगाच्या भाव भयणीनो आमचे मदें आमचो आदारी बिस्म साहेब सिनेमा फेर्नांदीस आसा आमचो शिकयणार तो आमकां आनी जायते शिकयला आयज आमी यादनीक ताचे बरोबर हांगा रावंक खुशालकाय आमी जुलयाच्या म्हयन्यांत तें शेत रोयलेलें आनी ह्या वर्साक आमी 5 वेर केरी भशेन सिजन ऑफ क्रिएशन हो आमच्या गांवान समारंभ केलो आनी ताचे एके भशेन ही समारंभणी चालू दवरूंक आमचे मदें आमचो आदारी बिस्म साहेब आसा येवन इगोर्जे लागीं आमचेर आनी शेताचेर मागणें केलें आयज आमचे बरोबर हांगा शेतांत येवन कोणसां कातरून आमचे बरोबर तो रावलो ते भशेन आमकां उगडास केला सृश्टीन देवान रचलेले सृश्टींतल्यान आमच्यान जायतें बरेंपण दिवंक शकता आमचे दिनवास आमचे पवित्र तिलामोडचे पवित्र शुभेच्या नांवान आनी म्हज्या दोगूय पातकुरांच्या नांवान आमच्या आदारी बिस्म साहेबाक कित्याक वेळ काडून हे जाग्यार येवन आमकां हे सृश्टीचें मोन मोग दाखयलें जायती उमेद आसा आमच्या आतांच जायती जाणां म्हणटालीं हिशोब बरो कातोत्ता म्हणून गोंय आसा एक्सपिरियन्स म्हणून सो तातूंतल्यान आमकांय गमन येता आमचोय वडील घोवडी शेतांतल्यान आमकां मोग दिता म्हणटच आमचे इन्वेस्टर जो वावर आमी केला त्या वावराचेर देवान आशिर्वाद घालून आम्हा भाव भयणीनो आमचो अमोर उगडासाचो पाप साहेब फ्रांसीस आमकां सृश्टी संबंदी जायती बरी शिकवण दित आयला आनी खेरीत भाशेन देवान जी जमीन आमकां दिल्या ताचो आमी बरो वापर करचो हें मार्गदर्शन ताणें आमकां दिलां पवित्र पुस्तकांत स्तोत्राच्या पुस्तकांत आमकां अशीं उतरां मेळटात रोडण्या दुकानी वंपतात ती गायनां गावन करतात लोणी आनी आज आमी खऱ्यांनीच खुशाल हांगासर ही लोवणी करूं ह्या आमच्या गोवण्यांच्या फुडारीपणा काल ह्या आमच्या भाव भयणांनी हें शेत रोयलें आनी आज खुशालकायेन आमी ताची लोवणी करता खऱ्यांनीच शाबासकी ह्या आमच्या गोवण्यांक आनी आमच्या सगळ्या भाव भयणांक देवान तांच्या आतांच्या वावराचेर आशिर्वाद घालचो हें म्हजें मागणें काम करपाक लोकां बरोबर मना येता तेन्ना एक उमेद भोगता पूण जेन्ना होच लोक कामाक येता बरोबर काम करता आनी उमेद भोगता आयज खेरीत उमेद आमचो आदार बिस्मी आमचे बरोबर आहा लोकांकूय खुशालकाय भोगल्या आमचे बरोबर येयला जायत फावटी आमी म्हणटाय हें राखूंक जाय तें राखूंक जाय सृश्टी राखूंक जाय वचोन काम केलें बगर जायना काय ताका लागून बरोबर लोकांक सांगाती येवन आमी सृश्टी वाटेन आमच्यान कितें करूं जाता तें आमी करूंक प्रयत्न करता आयज आमी सगळीं खुशालकायेच्या माळेन भरून सगळीं एकवटान हांगासर एकठांय फुडें येवन तुमकां सगल्यांक हांव खुशाल जाता आनी आयच्या दिसा जेन्ना हांव तुमकां पळयता म्हज्या भुरगेपणाचो उगडास म्हाका येता जेन्ना हांव म्हज्या गिरेनी सांगात हांव शेतांत वेतालो मागीर पेज मेळटाली मागीर कोण गोड हाडटालो कोण खाऱ्याचो हाडटालो आनी कितें भशेन सगळीं एकवटान उमेदीन येवन कितें भशेन जोत कोसतालीं मागीर शेत कातुरतालीं भशेन हो सगलो उगडास तुमकां पळोवन म्हाका येता आनी कितें भशेन तुमी सगळीं एकवटान सांगातान हो काम करतात तें पळोवन कितें भशेन म्हाकाय उमेद भोगता तुमच्या सांगाता हें काम बरे भाशेन करूं आनी कितें भशेन तुमचेर सगल्यांचेर देवाचो आशिर्वाद हांव मागतां गॉड ब्लेस यू आडवा कुडो बऱ्या हाणी दी रे देवा कुम कुम आडवा कहाणी बऱ्या दी रे देवा कुम कुम म्हणटा दिसान दीस उदरगत जाता गोंयची आख्या संवसाराका पुरबाय तिची आनी कुसो वोस्काय जोशी गोंयकाराची सगळ्या तिलामोळच्या आवलेडी माजर पळय स्कुलाक आमी एक फावटी वेलकम करता आमच्या शेतान गेले ते फावटी तुमी आपलोली
आणि आतां न्यूपाकूय टिचरांनी व स्टाफान एडमिनिस्ट्रेशन तुमकां परमिशन घेवन दिसता हाडलें. हांव पयलीं ताज्या फादराच्या नांवान सगळ्यांक हांव तुमकां देव बरें कर म्हणटा शेतां आयिल्ल्या पासत. आयज आमी निवताय ऑलरेडी हें निवोन हाडलां कोंकणींतल्यान आमी निवताय म्हणटाय. ओके आतां निवली उपरांत तेजो प्रोसेस आहा मागीर हे भाशेन एकठांय जाताय हे भाशेन एकठांय दवरून बुडयताय. बुडयले उपरांत सेकेंड हें आहा तो तेका थोडें उरता भात तेजेर आमी कितें म्हणटाय दांडी मारून मुळणी घालताय. पयलीं गोरवां बांदून घालताले पूण आतां आमी दांड्यांनी बुडोवन ते बेगीन जावपाक म्हूण बेगीन काडटाय. म्हणटकीर आतां हें जालें उपरांत भात भरतले उबयतले. उबयले उपरांत मागीर ताका उकडपाचो प्रोसेस आसा. उकडले उपरांत तें शिकोवंक जाय बरे भाशेन आनी ते उपरांत मागीर तांदूळ जाताय आनी ते मागीर आमी सगळीं जेयताय. ओके हे भाशेन शेतकार आमकां जायतो उपेगाक सगळे शेतकार आसा म्हूण आयज आमचें पोट आमी भरता. जर तो शेतान वचपा जरी कोण लजलो तो फेलर इन लायफ. ओके हांवूय एस्क्राचो स्टुडंट पयलीं एक्स स्टुडंट. हांव आयज पासून काम करता. म्हाकाय उमेद भोगली आयज हे पयली फावटी आमी फादराल्या पॅरिशीन सगळ्यान एकठांय जावन आनी तुमी पळयल्लें तुमी म्हाका दिसता थोडीं जाण टिचर बी रोंप लायतना येयल्लीं. हेच भाशेन स्टुडंटां हें दिवपाचें उत्तेजन दिवपाचें आनी शेताचो मोग आसपाचो. कितें शेत म्हळ्यार कितें एनी एग्रीकल्चर तें करपाक केन्ना लजना काय. जरी तुमी एग्रीकल्चर करून वचपा न्हय जाल्यार तुमी फ्युचराक खंय तरी पोट भरपाक तुमकां खंय कमी पडपा न्हय अशें म्हगेलो संदेश तुमकां. पयलीं आमगेलो आर्क बिशप डायोसिजन ऑफ गोवा ह्या टायमान ऑक्झिलरी बिशप आमकां खरीच ह्या शेता पासत मोग आसा म्हूण पणजे आपल्या घरांतल्यान सावन आमचे फिरगोजीन येयलो तिलामोल पॅरिशीन आनी इतलो हुस्को दाखयला की शेताचो मोग आपल्याकूय आसा. आमकांय तेणी होच मोग दिवपाक लागून तो आमचे पासत हुस्क्यान येयला आनी इतले जर बिशप जावन आमच्या गांवांत येवन शेताचो मोग आनी बरेपण आमकां दाखयता जाल्यार आमी फाटीं सरची न्हू. तेच भाशेन आमचो पॅरिशीचो प्रिस्ट तिगाय अधिकार आसा आमगेले सगळे एक भाशेन सारके शेताच्या मोगाचे. कित्याक दोन एकलो शेतान जेवण आसा सुरवात ती एंडींग पासून आतां लास्ट पासून सुद्दां बरोबर आसतले. हे भाशेन तरी सगळ्यांनी एकमुखार तरी मोगान आमी वावर केलो जाल्यार वी कॅन फ्रूट्स आमगेले जायते बरेपण आमकां करपाक आमकां जातलें. थँक्यू. We are thankful to our manager, Father Aidan, our headmistress, Madam Martha, Father Dandrish, our primary manager, for giving us the opportunity to come in this field. First, we started with transplantation, where the students had an opportunity, along with the teachers, of having the experience of what a farmer goes through. And now, it is fulfilled in the form of harvesting. So we are really grateful for this experience, because everybody doesn't get to experience this field work. As for me, I had never been to a field before joining this school. Since last year, we are having this experience of coming to the field. And I'm really thrilled to know about these things, that the farmer's experience and the toil and the hard work that goes into the planting, right from the planting to the harvesting, a lot of work. So thank you to our manager again and our headmistress. Along with our students, we also have experienced and learned a lot about the field work. Thank you. नमस्कार. आमी आर लेडी मदर ऑफ द पुअर हायस्कूल तिलामोल ह्या स्कुलाची भुरगीं. सो फर्स्ट आमी पयलेचदा शेत कशें लिवता तें पळयलें आनी बोडेन कशें तें धाडायता हाचोय अणभव पयलेचदा म्हाका मेळ्ळो. सो तर हें शेत जें आसा तें 3 म्हयने पयलीं रोयलेलें आनी आतां ताचो लिवपाचो वेळ आयला. तेन्ना वावराचें फळ जिबेर पडटा तेन्ना शेतकाराकूच तर बाकी सगळ्यांकूच भोव खुशालकाय भोगता आनी हाचो अणभव खूब बरो आशिल्लो. आमी पयलेचदा हे सगळे अणभव केले. I would like to thank our manager, Reverend Father Aidan Fernandez, Reverend Father Dandrish DeCosta, and the parish priest, Reverend Father Aldrin DeCosta, for giving us this opportunity to have hand-on experience to our students to take care of the nature. At the beginning, we had brought our students to show the transplanting, and now we have brought them to show how the harvesting is done. And it's a nice thing that our students are getting the opportunity to practically see how the farmers work, the hard work, and it boosts their self-confidence. And once again, I would like to thank our managers for giving us this opportunity. Thank you. सगळे आमगे सगळे ट्रेडिशनल तिलामोल सगळीं येयले आनीक सगळीं बरे भाशेन वावर करता सारको एनर्जेटीक सगळीं आनीक आमगे आयज पेज जाल्लेली पेज लोणचें हाऱ्याचें सगळें पयलीं भाशेन सगळें कोट्ट्या सारकें ते भाशेन सगळें आयलें आनी आमगे गोंय सगळें आतां हें कोताय आतां सगळें दाण मान बी जार जालें आमी हो आयज 2 किल तरी देंवलो भरपूर.
भांगाराच्या गोंयान भांगाराची शेतां भांगाराची कोणसांनी भांगाराची मनशां भांगाराच्या गोंयान भांगाराची शेतां भांगाराची कोणसांनी भांगाराची मनशां हातोरीचेर बाताकू मार्गो बायेत झाडो भरपूर जाल्या पिक बऱ्या बाताचो खोडो हातोरीचेर बाताकू मार्गो बायेत झाडो भरपूर जाल्या पिक बऱ्या बाताचो खोडो भांगाराच्या गोंयान भांगाराची शेतां भांगाराची कोणसांनी भांगाराची मनशां भांगाराच्या गोंयान भांगाराची शेतां भांगाराची